नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कायदे कानून ह्या खाशेल्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. तर पळोवप्यांनो, कायद्याच्या संबंधान जो विशय आज आमी चर्चे खातीर तुमच्या मुखार घेवन आयल्यात तो जावन आसा सायबर क्रायम्स म्हणजे सायबर गुन्यांव आनी सायबर सिक्युरिटी म्हणजे सायबर सुरक्षा. आनी ह्या विशयाचेर जास्त मोलादीक म्हायती दिवपाक आज स्टुडियोन आमच्या बरोबर आयिल्ले आसात ॲडवोकेट ईशान उसपकर. ॲडवोकेट ईशान हे गोंय राज्यान फाटली 10 वर्सां जाली कायद्याचे प्रॅक्टीस करतात. तांकां सिवील तशेंच क्रिमिनल मॅटर्सांचे एक्सपिरियन्स आसात. तांणी गोंय राज्यानूच न्हय पूण मुंबय, पुण्या, गुवाहाटी, दिल्ली ह्या शारांनी प्रॅक्टीस केल्ली आसा. आनी आयच्या आमचे विशयाचे सांगचे म्हणल्यार सायबर क्रायम रिलेटेड जे मॅटर्स आसा म्हणजे ऑनलायन फ्रॉड आसूं किंवा डेटा प्रिवर्सी आसूं किंवा एनी अदर रिलेटेड मॅटर सच एज वायलेशन ऑफ सायबर लॉ हाचेर ॲडवोकेट ईशान हांकां स्पेसिफीक एक्सपिरियन्स आनी खाशेली रुची आसा. तर दोतोर, आयच्या आमच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीन तुमकां येवकार. धन्यवाद. दोतोर, आतां जशें की आमच्या पळोवप्यांक हांवें सांगलें की सायबर लॉ, सायबर क्रायम हो व्हेरी इम्पॉर्टंट विशय जावन आसा. तर सुरवातेचो प्रश्न तुमकां असो करता की सायबर लॉ आनी सायबर क्रायम्स ह्या विशयान तुमची रुची कशी निर्माण जाली? एक्चुअली तेची स्टोरी खूप इंटरेस्टिंग बिकॉज जेन्ना 10वी क्लास सोंपली आनी 11th 12th सब्जेक्ट चूज करपाचो आसलो तेन्ना 11th चिंतलें की कंप्युटर सायन्स सब्जेक्ट जर घेतलो जाल्यार घरान कंप्युटर तरी येतलो आनी थंयसर कंप्युटर सायन्स जॉयन जालो. 11th 12th कंप्युटर सायन्स केलें, कोडिंग केलें. तितून मातशें टेक्नॉलॉजी बद्दल किंवा मोर इन डिटेल अबाउट लॉ अँड सेक्युरिटी ऑफ सायबर हे खंय तरी एक कळपाक मातशें सुरवात जाली. तेच्या उपरांत हॅकिंग हो शब्द कितें आनी तितून कितें एक्झॅक्टली जाता हें शिकपाक स्टार्ट केलें. एथिकल हॅकिंगाचे कोर्स केले. मागीर ग्रॅज्युएशना टायमार कंप्युटर सायन्स जॉयन जालो. BSc इन कंप्युटर सायन्स जॉयन केली. थंय फूल कंप्युटर सायन्स रिलेटेड वॉट एवर इन्फॉर्मेशन नॉलेज ती सगळी एक्वायर केली. एक मास्टर्स इन कंप्युटर सिस्टम्सूय कंप्लीट केले. आनी आफ्टर दॅट वेन आय बिकेम अ लॉयर तेन्ना रियलायज जालें की सायबर लॉ इज अ ग्रेट सब्जेक्ट एंड स्पेशली फॉर अ पर्सन लायक मी हू ऑलरेडी हॅज some more specific knowledge and information about the technical side of it. बरोबर. थंयसुनूच सायबर लॉ रिलेटेड जे इन्फॉर्मेशन असले ते अंडरस्टँड करपाक, ते एसिम्युलेट करपाक मातशें इजी जालें. अँड दॅट इज हाव दिस एंटायर इंट्रस्ट फ्रॉम जस्ट सायबर सिक्युरिटी टू सायबर लॉ दॅट इवॉल्वड ओवर अ पिरियड ऑफ टायम म्हणटात तशें. अकॉर्डिंग टू द लॉ म्हणजे कायद्या अनुसार सायबर क्रायम हाजें डेफिनेशन कितें? कायद्या प्रमाणे सायबर लॉ आणि सायबर सिक्युरिटी हे शब्द वास्ट आसात पण सायबर क्रायम जो आसा तेचेर एक स्पेसिफीक डेफिनेशन म्हणपा खातीर एनी क्रायम विच इनवॉल्व्स द यूज ऑफ टेक्नॉलॉजी, विच इनवॉल्व्स द यूज ऑफ एनी ऑफ दीज डिजिटल प्लॅटफॉर्म्स ऑर डिजिटल डिवायसीस, ऑल ऑफ दॅट विल फॉल विथ इन सायबर क्रायम्स. बिकॉज ही जी डेफिनेशन आसा ती सुद्धा ओवर अ पिरियड ऑफ टायम डिफायन जायत गेल्ली आसा, रिफायन जायत गेल्ली आसा. बिकॉज एका टायमार आमी फक्त कंप्युटर म्हणटाले. बरोबर. आयज मोबायल्स एड जाले, मागीर स्मार्ट वॉचेस एड जाले, मागीर स्मार्ट डिवायसीस एड जाले आनी एक 5 वर्सांनी कितें कितें एड जायत वी कांट इवन स्पीक ऑफ इट ऑर वी कांट इवन इमॅजिन ऑफ इट रायट नाव. सो ब्रॉड डेफिनेशन, एनीथिंग दॅट हॅज अ टच ऑफ द डिजिटल स्कोप ऑर द डिजिटल स्पियर विथ द क्रायम दॅट विल ऑल फॉल विथ इन दिस सायबर क्रायम्स. बरोबर. तर दोतोर, आता तुमकां ह्या फिल्डान स्पेसिफीक अनुभव आसा म्हणटकच तुमच्या अनुभवान तुम्ही आमच्या पळोवप्यांक सांगा की वॉट आर द मोस्ट कॉमन सायबर क्रायम्स दॅट यू हॅव सीन अँड यू टॅकल ऑन अ डेली बेसीस? कसले केसीस तुम्ही हँडल करतात? सगळ्यात रिसंट आणि सगळ्यात कॉमन जे जाल्लें आसा दॅट हॅज बीन क्रिएशन ऑफ अ फेक अकाउंट आणि दॅट क्रिएशन ऑफ अ फेक अकाउंट हॅज रिझल्टेड इन टू मल्टिपल अदर कॉम्प्लेक्सिटीज. एक सिंपल उदाहरण दिता. देर इज दिस पर्सन हू क्रिएटेड अ फेक अकाउंट ऑफ हिज फ्रेंड and from that account he messaged this friend आणि थंयसून मागीर पयशे मागपाक लागलो आणि त्या फ्रेंडान ब्लायंडली ट्रस्ट करून पयशे ट्रान्सफर केले आणि जेन्ना तो मनीस परत ते पयशे रिकवर करपाक गेलो तेन्ना त्या फ्रेंडान म्हटलें अरे म्हजो अकाउंट न्हीत तो. हे जालें एक. सेकंड मोस्ट कॉमन दॅट वी आर सीइंग ऑफ लेट इज दीस फेक व्हिडिओ कॉल्स. बरोबर. वेर यू आर गेटिंग अ व्हिडिओ कॉल, यू आर रिसिविंग द व्हिडिओ कॉल, इट्स फ्रॉम एन अननोन नंबर बट यू डोंट एज्यूम की कितें तरी रॉंग जातलें फ्रॉम दी अदर सायड. Once you've received the video call, on the other side, usually it's a girl-like looking person on the other side who starts removing her clothes all of a sudden and you are recorded in that video. Correct. Video call on तुम्ही एका कॉर्नराक येता, बाकीच्या एरियेन the other person is seen and then this same video clip is used to blackmail you.
आमच्या गोंयांत सुद्दां आमच्याच कडेन अश्यो 2-3 मॅटर्स पावल्यो वेर समथींग सिमिलर लायक दीस हॅपन्ड अँड पीपल बिकॉज ऑफ फियर ऑफ सोसायटी की बाबा कोणाकूय हे पयलें जाल्यार कोणीय हे पयलें आनी कितें तेच्या बद्दल चिंतलें जाल्यार म्हणून दे डोंट वॉन्ट टू डिस्क्लोज दीस अँड देर आफ्टर फॉलोड बीट ऑफ ब्लॅकमेलिंग की बाबा आयज 5,000 दी फाल्यां 10,000 दी परवा 20,000 दी अशें करून करून त्या मनशान ऑलमोस्ट 80,000 ट्रान्सफर केले ओनली टू रियलायज दॅट दिस वॉज ऑल अ स्कॅम लेटर. स्कॅम. So this is the second one. The third one that we are seeing of late is this cryptocurrency as well as fake job offers. बरोबर. तितून कितें जाता Instagramर specially you have these advertisements बरोबर. that you need to join this group so that you get more money or you have this job offer where for every click that you do you get 20 rupees, 200 rupees and so on and so forth. So people join these. आणि मागीर तुमकां ते एका टेलिग्राम ग्रुपार ऍड करतात किंवा एक व्हॉट्सॲप ग्रुपार ऍड करतात आणि ऍड केल्या केल्या एक 100 लोक थंयसर ऑलरेडी ऍड असतात जाल्ले असता. आणि त्या 100तले एटलीस्ट एक 10 लोक मेसेज करतात थँक्यू जस्ट रिसिव्ड 10,000 रुपीज थँक्यू जस्ट रिसिव्ड 15,000. सो हेकाय दिसता अरे बाबा हा लोकांक पयशे म्हाकाय मेळटा म्हणजे मेळटले. दिस मस्ट बी अ जेन्युइन प्लेस वेर आय एम. सो इट स्टार्ट्स विथ समथींग मायनर आणि तशेंच 5,000 करून करून लास्टाक ते 50,000 केन्ना जाता 5 लाख केन्ना जाता कळा सुद्दां ना. दीज आर सम कॉमन थिंग्स दॅट आर हॅपनिंग ऑफ लेट. तर दोतोर सिन्स वी आर डिस्कसिंग दीस फ्रॉम लिगल पर्स्पेक्टीव आतां आमच्या भारतान किंवा गोंय राज्यान कसले कायदे आसा विच स्पेसिफिकली गवर्न सायबर क्रायम्स? For cyber crimes, especially, there are these two laws that otherwise exist today. Number one, Information Technology Act 2000 जो आमी म्हणटा तो, the IT Act. आणि नंबर 2 जो आसा, पयली आमी तेका इंडियन पिनल कोड किंवा IPC म्हणटाले, जे आता जाल्लो आसा BNS म्हणजे भारतीय न्याय संहिता जी आता रिसंटली इंट्रोड्यूस जाल्ली आसा ती. आणि अपार्ट फ्रॉम दिस देर आर अ लॉट ऑफ एन्सिलरी लॉज. आता मोस्ट रिसंट म्हणटात तो DPDP ऍक्ट म्हणून एक नवो आयिल्लो आसा फॉर प्रोटेक्शन अँड प्रायवसी. अशेंच आनी बाकीचे लॉज आनी एक्ट्स येयल्ले आसा बट इफ यू लुक एट द मेन जाल्यार सगळ्यान मेन आसा आमचो IT ऍक्ट आनी सद्या BNS. हे सगळ्यान इम्पॉर्टंट आसा आमचे लॉज. आणि हे लॉज कितपत पर्यंत परिणामकारक आसा म्हणजे हाऊ इफेक्टीव आर दे टू टॅकल दीज इश्यूज म्हणजे आर दीज लॉज प्रश्न तुमकां असो विचारता की हे जे लॉज आसा दे आर रेडी टू टॅकल दीज इश्यूज जे आतां घडटात. कित्याक पळय एक 20 वर्सां फाटीं जर आमी वचत सायबर क्रायमाचें डेफिनिशन आनी एक्सटेंट वेगळो आशिल्लो. आतां टॅक्नॉलॉजी जशी डिवेलप जायत वता तशें सायबर क्रायम घडपाचे चान्सीसूय वाडटा आनी ताचो एक्सटेंटूय वाडटा. तर टू वॉट एक्सटेंट आमचे लॉज तयार आसा टू टॅकल दीज इश्यूज हें आमच्या पळोवप्यांक सांगचें तुमी. सगळ्यान सिंपल एग्जाम्पल दिवपाक म्हटल्यार जो आमचो पयलींचो कायदो इंडियन पिनल कोड आसलो तो इनफॅक्ट जेन्ना ब्रिटीश इंडियाक रूल करताले तेन्ना क्रिएटेड लॉ आसलो तो अजून पर्यंत चालू आसलो. बरोबर. सो द लॉ रिमेन्ड द सेम, द पीपल इवॉल्वड. तशेंच जो आमचो IT ऍक्ट आसा क्रिएटेड इन 2000 बट देर आफ्टर अमेंडमेंट्स हॅव टेकन प्लेस. पूण if you ask me as a person from the technical field as well as from the law field, I would say technology has slightly surpassed the law. Correct. The law needs to keep up. Sadhya, when it is a time and era of AI, probably the law at which we are, it is good but not the best. Correct. It will take care of the kind of punishments, it will take care of the kind of safeguards and securities, but not everything. So law asa, कायदो आसा, कायदो बरोय आसा वायट असो म्हणिना हांव, पूण कायद्यानूय इवॉल्व जावचे पडटले. तर दोतोर आतां सायबर क्रायम जो आसा हाऊ इज इट डिफरंट फ्रॉम अ ट्रेडिशनल क्रायम म्हणजे एक सादो गुन्यांव घडटा हाऊ इट इज डिफरंट फ्रॉम अ सायबर क्रायम? आता सादो गुन्यांव जेन्ना घडटा तेन्ना इट इज हॅपनिंग इन फ्रंट ऑफ पीपल. इफ नॉट इन फ्रंट ऑफ पीपल एटलिस्ट इट विल हॅव सर्टन थिंग्स विच कॅन बी रिकवर्ड फ्रॉम देर. बरोबर. फाल्यां सकाळी खंय तरी एक क्रायम सीन आसा जाल्यार क्रायम सीनार आमी वचोन थंयसर चॅक करूं शकता की बाबा कितें इक्विपमेंट यूज जाल्ले किंवा गुन्या खातीर कितें एक्झॅक्टली थंय जालें हें सगळें आमी थंय वचोन एसेस करूं शकता. वेरएज वेन इट कम्स टू अ सायबर क्रायम देर इज नो लोकेशन पर से. एक स्पेसिफीक जाग्यार आमी वचोन बाबा कितें जालें कितें घडलें हें पळोवपाक तरी आमी पावचे ना. बरोबर. बिकॉज वॉट एवर हॅज हॅपन्ड इट हॅज हॅपन्ड एट द बॅक एंड. हे खंय तरी either at the data center they will have the records or the computer from where it was initiated थंय record आसतलो किंवा जंय अफेक्ट जालो ह्या सिस्टमीर मे बी द मोबायल कंप्युटर टॅब वॉट एवर इट इज जंय अफेक्ट जालो थंय आसतलो. बरोबर. दीज आर द लिमिटेड प्लेसेस वेर इट विल हॅपन. आणि टुडे अनफॉर्च्युनेटली वी कॅन पुट इट इन अ व्हेरी सिंपल वे दॅट द people who are committing crimes
have somewhere started running faster than the crime control mechanism. सारकें. Because एक most recent हे सांगता तुमकां incident हांव where a person expired in a family आणि तो expire जाल्या उपरांत some people from that same village came to his house and they offered a very good amount of money to the family to buy SIM card of the person who is dead. आता जेन्ना एक सामान्य मनीस आयकतलो हे सगळें हय. म्हणटलो हे आनी कितें विचित्र. मेल्ल्या मनशाचें सिम कार्ड घेवन हेका आनी कितें मेळपाचें आसा बट मेल्ल्या मनशाचें सिम कार्ड घेवन ह्या लोकांनी सम यंगस्टर्स ओनली देवर ह्या लोकांनी जे सगळे सायबर गुन्ह्या खातीर कॉल्स करपाचे असले कोणाक रॅन्सम कॉल करपाक जाय किंवा कोणाक तुम्हारा अकाउंट ये हो गया है पैसे भेज दो Correct. असले सगळे जे कॉल्स आसा हे ह्या सिम कार्डा वयल्यान केले सो दॅट फाल्यां सकाळी पुलिसाक जर मेळ्ळे सुद्दां ट्रेस who will they come to? Owner is dead. The owner is dead and gone and it's very difficult then to trace where this whole system worked out from. बरोबर. So हे situation asa. So somewhere we also need to evolve as all these situations are evolving. सारकें. तर तुमी सांगलें म्हाका एक इन्सिडंट याद जालो वेरी रिसंटली म्हजो WhatsApp अकाउंट हॅक जाल्लो. So obviously because this happened the first thing that I did I went to lodge a complaint with the cybercrime cell. तांणी म्हाका सरप्रायझिंगली अशें सांगलें की आमी तुमची कंप्लेंट रेजिस्टर करिना तुमी डायरेक्टली म्हणपाक लागले वॉट्सॅपाचेच वेबसायटीचेर वता तांची एक पेज अवेलेबल आसा त्या पेजीचेर तुमी रिपोर्ट करा की म्हजो अमको नंबर हॅक जाला आनी सो ऑन एंड सो फोर्थ सो तांणी जशें सांगलें तशें हांवें केलें आनी 1-2 दिसाक म्हजो अकाउंट डॉर्मंट उरलो एंड देर आफ्टर विदीन 2 days इट वॉज रिस्टोर्ड. सो क्वेश्चन असो म्हाका विचारपाक जाय तुमकां की जेन्ना अशे प्रकाराचे सायबर क्रायम्स घडटात तेन्ना इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस हो कसो चालू जाता म्हणजे वॉट आर द स्टेप्स. आतां ट्रेडिशनल क्रायम्सांनी आमी जाणा की पुलीस येता पंचनामा करता आनी मागीर कोर्टान अपियर जाता सो ऑन सो फोर्थ. पूण जेन्ना तुमी सांगलें की सायबर क्रायम हो बॅक एंडान जाता वी कॅनॉट सी वी डोंट नो फ्रॉम वेर द परपेट्रेटर हॅज इमर्ज्ड. सो इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस कसो करप वेन सायबर क्रायम्स आर कमिटेड. Cyber crime जेन्ना कमीट जाता आणि when you file a complaint and the police takes cognizance of that particular complaint जाल्यार तितून 2 steps आसा in fact. सगळ्यान पयलीं they can always send a pre-investigation holding report which basically will then require somebody like a Facebook or a WhatsApp to keep that data on hold or keep that data on preservation. ओके. नाल्यार कितें जातलें फाल्यां सकाळी if that data itself is deleted the investigation will not result in anything successful. बरोबर. Because if the data is gone from the back end मागीर कांयच फायदो ना. तेका एक प्रिझर्वेशन नोट म्हणटात पळय तसो एक पुलीस तांकां धाडू शकता. दिस कॅन बी डन इवन बिफोर द इन्व्हेस्टिगेशन एक्चुअली स्टार्ट्स. सबसिक्वेंटली आफ्टर द इन्व्हेस्टिगेशन ऑल्सो दिस कॅन बी और आफ्टर द रजिस्ट्रेशन ऑल्सो दिस कॅन बी डन. ओके. बट प्रेफरेबली पयलीं केल्ले ऑलवेज बेटर बिकॉज दॅट हॅज बेटर चान्सेस. बिकॉज कितें जाता एकदा तितून इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट जावपाक लागले किंवा एक FIR रजिस्टर जाले आणि अशें जेन्ना त्या मनशाक कळटा एट दॅट पॉयंट इन टायम ही मायट एज वेल डिलीट एवरीथिंग. आता तरी डिलीटिंग डज नॉट बिकम अ व्हेरी फिजिबल ऑप्शन बिकॉज आता अंडर द न्यू ऍक्ट्स विच हॅव कम थ्रू आणि न्यू अमेंडमेंट्स विच हॅव कम थ्रू ऑल दीज डेटा सर्विस प्रोवायडर्स जे आमचे आसात किंवा जे बाकीचे सुद्धा बॅकएंड्स जे आसात दे आर सपोज टू स्टोर डेटा फॉर अ स्पेसिफाईड पिरियड ऑफ टाइम. Okay. So even let's say I delete something, at the back end it is still there. Okay. And it is preserved for a certain period of time depending on which place and what kind of data. There is a specific list which is otherwise available and provided, but they are supposed to preserve. So when you file a complaint, this preservation of data is absolutely essential because at the end of it all, खंयसून initiate जालो, कसो इनिशिएट जालो, कितें तेचो इफेक्ट जालो हे सगळे लास्टाक तुका इन्फॉर्मेशन त्या डेटानसूनच मेळपाचो आसा. बरोबर. सो डेटा प्रिझर्वेशन इज द की टू सॉल्विंग एनी सायबर क्रायम. इफ यू डू नॉट प्रिझर्व डेटा इट कॅनॉट बी. आणि एज अ टेक्निकल पर्सन इफ यू आस्क मी वॉट आर द स्टेप्स दॅट नीड टू बी डन देन इट इज युजली अ बॅक ट्रॅकिंग प्रोसेस. बॅक ट्रॅकिंग प्रोसेस म्हणजे कितें म्हणजे सपोज म्हाजे कडेन आतां कितें तरी असो टायपचो डेटा पॅकेट येयल्ले आसा विच हॅज हॅक्ड माय सिस्टम. ऑब्वियसली इफ इट इज हॅक्ड माय सिस्टम म्हाज्या सिस्टमीर कितें तरी येयल्लो आसपाक जाय. बरोबर. म्हाज्या सिस्टमी वयल्यान बॅक ट्रॅकिंग करपाक जाय म्हणजे कितें म्हाज्या सिस्टमी वयल्यान वन स्टेप बॅक वचपाक जाय. म्हाज्या सिस्टमी वयल्यान 1 स्टेप बॅक खंयसून येयले, थंयसून 1 स्टेप बॅक खंयसून इनिशिएट जाले, थंयसून 1 स्टेप बॅक खंय क्रिएट जाले. all of these steps one by one you'll have to do so that you can reach the source, not just the last sender, because last sender मेळपाक खूप easy. बरोबर. Going all the way back to the source, that becomes a difficult part. Task. And that is the main crux of the entire investigation
as it should be for a cyber crime as compared to a typical crime. म्हणजे जो सोर्स आसा तो सापडप इम्पॉर्टंट. Absolutely. सोर्स सापडत जाल्यार वॉट आर द चान्सीस की दिस परपेट्रेटर विल बी कॉट? Very, I will say it's a very difficult question to answer, and I'll tell you why. Because एक chances म्हटले जाल्यार catching this perpetrator is a 40-60. बरोबर. Because 40% of these perpetrators will use their own resources to commit the crime. बरोबर. 60% of these people will use the resources borrowed from elsewhere. Example I gave you, that person who bought the SIM card of the dead man. डेड मॅन. Similarly, we had one more instance where a young, I think 21-year-old he was, a 21-year-old boy from a certain village, not in Goa, elsewhere. In this village, he contacted a few old people in his locality. आणि ज्यांच्या घरान आनी कोण ना, भुरगीं ना आनी फुडें फाटीं कोण ना म्हणटा पळय अशे ओल्ड 3-4 लोक तेणेन घट धरले. आनी त्या 3-4 लोकां कडसून तेणेन अकाउंट क्रिएट करून घेतले तेंच्या नांवार, त्याच जाणटेल्याच्या नांवार. आनी अकाउंट क्रिएट केल्या उपरांत ATM कार्ड आपले कडेन दवरले आनी तांकां सांगलें की बाबा गव्हर्मेंटान स्पेशल स्कीम काडल्या, म्हयन्याक तुमकां एक 5-5 हजार मेळटले. आतां जाणटेलोय खुश, म्हयन्याक 5 हजार मेळटले जाल्यार आपूण कांय रुपयाय दिवंक ना. बरोबर. ते कार्ड एक कितें तें म्हाका खबरूय ना तें कार्ड कितें. तें. सो ते कार्ड काडून त्या भुरग्याक दिले. एंड देन ऑल दीज सायबर क्रायम रिलेटेड मनी विच इज देर स्टार्टेड कमिंग इन टू दॅट अकाउंट ऑर दोज सेट ऑफ अकाउंट्स. ह्या भाऊन थंयसून ATM वयल्यान आपल्याक जाय तितले काडले, एक तितूंतले 5 हजार काडून त्या बायलेक दिले, ती खुश, आपल्याक पयशे मेळ्ळे. जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन फुल्ली कॅरी आउट जाले आनी द कॉप्स लँडेड अप एट दॅट लोकेशन आनी वेंट टू कॅच, एक 15 लोकांची टीम घेवन दे वेंट टू कॅच दिस पर्सन हू वॉज इन दॅट हाऊस फ्रॉम वेअर दिस होल ऑपरेशन वॉज हॅपनिंग. घराचे दार ओपन करता जाणटेली बाबडी एक ऑलमोस्ट 85-year-old वुमन. सो आता वेर डू वी गो फ्रॉम हियर? दॅट बिकम्स द होल डिफिकल्टी. In fact, for that reason, आता तरी गव्हर्मेंट हॅज बिकम मोर कॉशियस ऑफ दीज थिंग्स. आनी त्या खातीरूच आतां पयलीं भशेन सिम कार्ड इजिली मेळना. 10 वर्सां पयलीं तुमकां उगडास आसतलें जेन्ना आमी सिम कार्डाक वयतालीं, कितें आसलें डॉक्युमेंट? कांयच मागा नासलें. कांयच ना. 10 वर्सां पयलीं यू जस्ट गिव देम सम 200 रुपीज, दे विल गिव यू अ फ्रेश सिम कार्ड. 5 वर्सां पयलीं आधार कार्ड घेताले. बरोबर. आतां आधार कार्ड घेता प्लस तुजे फिंगरप्रिंटूय थंयसर लावन घेतात. दे कंडक्ट युअर बायोमेट्रिक स्कॅन, without which they will not issue a SIM card. So we are getting on a safer side, but still the crimes are happening, the criminals are getting smarter, so we as law enforcement we also need to get smarter. So जशें तुमी म्हणलें की क्रिमिनल्स हुशार जायत आसा तशें सिस्टमाकूय हुशार जावपाची गरज आसा. तर दोतोर हाजेर तुमकां विचारता की सायबर फॉरेन्सीक एक्सपर्ट्स हे आमचे सिस्टमान आसा आनी जर आसा जाल्यार तांचें एक्झॅक्टली काम कितें? वॉट इज द रोल दॅट दे प्ले? Yes, in fact Information Technology Act under there is a lot of specificity that has been given to these experts, and you would require these experts because kitley tu lastak a police officer you may train him in the best of facility, but somewhere he may not come from a technical background. Earlier आम्ही खूपशे असे cyber crime issues पहिले where we got the evidence in the court and the court had no choice but to give an acquittal in that matter because the investigation was not strong enough. एक simple example दिता, एके मॅटरीन अशें असले where the time at which the system was recovered, timing जो बरयल्लो, that timing did not match the timing on the system. Because कितें आसता, computer जो आसा, it is working on a 24-hour clock and that too it is not always working on a IST. इंडियन स्टँडर्ड टायमार सदांच काम करिना तो. बरोबर. द इंटरनल स्टोरेज समटायम्स इज ऑन समथिंग वी कॉल्ड एज द GMT. बरोबर. आणि GMT टायमिंग आणि IST टायमिंग जर मिसमॅच ऑब्वियसली जर आसा आणि तुजो द टायम वेन यू रिकवर्ड दॅट डिवायस तो खंय तरी जर मिसमॅच जाता, इट्स अ प्रॉब्लम. करेक्ट. दीज आर बेसिक्स. तशेंच पयलीं एका टायमार पीपल वर नॉट अवेअर ऑफ दीस समथिंग कॉल्ड एज अ फॅरेडे बॅग. आतां सुद्दां खुबशे जे आमचे आयकपी आसा हे शब्द कितें फॅरेडे बॅग हे सुद्दां अजून चित्ता आसतले. पूण जेन्ना आमी मोबायल फोन खंयच्याय क्रिमिनला कडसून रिकवर करता तो इमिजिएटली त्या फॅरेडे बॅगान घालपाक जाय. कित्याक तर जर तो हांवें बेश्टो असो रिकवर करून हांगा दवरलो रिमोटली, आय कॅन व्हेरी इजिली एक्सेस दॅट अँड डिलीट ऑल माय डेटा. ओके. A lot of devices have that kind of facility. In fact, even your Android phones or Apple phones, you can install that app and you can do a remote access and you can delete all your data. Okay. पूण फॅरेडे बॅगान जर तेच घातलो मोबायल फोन आमी
जाल्यार थंयसर सिग्नल्स भितूनसून भायरसून भितून जावं शकना वचना. एटलीस्ट ड्युरींग दॅट लिमिटेड टायम बिकॉज कितें आसा द टायम वेन आय एम रिकवरींग द डिवायस फ्रॉम यू till the time it reaches the forensic expert or the lab is a crucial time because ह्याच टायमार ते डेटा मॉल्टरेशन और डेटा मॉडिफिकेशन जावपाची पॉसिबिलिटी आसा एकदा थंय पावले सेफ झोनान पावले then they will take care of whatever but as you asked me at the very outset what is the role of an expert it is very very crucial it is very very important and depending on case to case basis the role may vary but the police would require the help and assistance of this kind of an expert especially when they are dealing with these kind of cyber crimes it is a must बरोबर जशें आतां ट्रेडिशनल सादो गुन्यांव दोतोर जेन्ना घडटा आमी म्हणटात की आमकां फक्त एडवोकेट दिश्टी पडटा हू आर आर्ग्युईंग द मॅटर बट वी डोंट रियलायज वॉट इज द रोल ऑफ द इन्वेस्टिगेटींग ऑफिसर जर आयो बरोबर मटिरियल प्रॉसिक्युशनाक दिना जाल्यार द प्रॉसिक्युशन केस वील फॉल्टर दे आर डिपेंडंट ऑन आयो तशेंच आतां सायबर गुन्यांव जर घडटा एंड यू नीड टू कॅच द पर्पेट्रेटर एक्सपर्ट्स रोल इज क्रुशियल जशें की तुमी सांगलें तर दोतोर आतां जेन्ना तुमी हे केसीस पळयता ऑन अ डे टू डे बेसीस आतां तुमकां संवय जाली आसतली टू वॉट एक्सटेंट कॅन यू गेट एविडन्स इन दीज मॅटर्स आनी वॉट इज द एक्सटेंट ऑफ एडमिसिबिलिटी ऑफ दीस एविडन्स इन द कोर्ट ऑफ लॉ evidence collection is a simple process especially when it comes to cyber crimes only thing the evidence has to be collected at the right time and in the right format and if the IO has gone along with an expert to conduct this entire process then 9 out of 10 times you will get the right data that is not a question and that is not a problem okay but if at the very outset jenna data recovery करपाक जाय किंवा जेन्ना प्रोक्युअरमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन करपाक जाय आनी ते खंय तरी फॉल्टर जाता किंवा ते खंय तरी रॉंगली जाल्ले आसता प्रोसेस एट दॅट पॉयंट इन टायम मागीर वेन इट रिचेस द कोर्ट अल्टिमेटली इट डज नॉट स्टँड द टेस्ट ऑफ ट्रायल बरोबर अपार्ट फ्रॉम दॅट आमच्या आयज BNS आसाच पूण तेच्यात वांगडा आनीक बाकीचे लॉ स्पेशली फॉर दी एविडन्स एक BSA आसा BNSS आसा हे जे नवे लॉज येयल्ले आसा वीच वर रिप्लेसमेंट फॉर अ CRPC एंड द एविडन्स एक्ट दॅट वी हॅड अर्लियर in that there is a lot of weightage given for these kind of cyber crime related issues also or basically for digital evidence also because पहिली कितें आसले पयलींचे जे आमचे CRPC आसले तितून फक्त एक सेक्शन 65B सर्टिफिकेट आमी जे म्हणटाले तितले लिमिटेड आसले वेरेज आतां जे आमचे नवे कायदे येयल्ले आसा तितून मच मोर इलॅबोरेट अलॉंग विथ अ रेडीमेड फॉर्मॅट की बाबा कशें आसचें कितें आसचें बिकॉज पयलीं कितें जातालें जेन्ना आमी 65B सर्टिफिकेट म्हणटाले अंडर द एविडन्स एक्ट स्पेशली ड्युरींग द एविडन्स एक्ट 65B सर्टिफिकेट लोक कशे इन एनी फॉर्मॅट डेज टू प्रिपेर प्रोक्युअर करपाक शकताले एंड दॅट वॉज नॉट ऑलवेज कन्सिडर्ड वॅलिड बरोबर आनी एट टायम्स वेन इट वॉज कन्सिडर्ड वॅलिड यू ऑलवेज हॅड अ वे ऑफ सेईंग इट इज इनवॅलिड टू सेव द अक्युज्ड इन दॅट पर्टिक्युलर मॅटर वेरेज आतां विथ द न्यू वे ऑफ द एविडन्स एक्ट वर्किंग विथ द एंटायर फॉर्मॅट बींग गिवन including even तुमकां सांगपाक it has one column where you need to even provide something called as a checksum value. Okay. Checksum value is basically a data value ki baba to data unaltered during that phase of time kiwa on this device it has been created or procured from हे कळपा खातीर सो तेका एक सर्टन सिस्टम आसा पूण त्या सिस्टमीक खंय तरी आयज ह्या नव्या कायद्या अंडर एक खंय तरी तेका रेकग्निशन दिल्लें आसा विच वॉज मच एसेंशियल एंड नेसेसरी सो ऑल दीज थिंग्स हॅव टेकन प्लेस ओके दोतोर नाव एज अ लॉयर तुमचे प्रॅक्टीस इज इनकम्प्लीट विदाउट केसीस तर आमच्या पळोवप्यांक तुमी सांगा की एनी लँडमार्क केस अशी आसा विच हॅज हायलायटेड किंवा ब्रॉट टू द फोरफ्रंट द कॉन्सेप्ट ऑफ अ सायबर क्रायम Absolutely. You know, if you look at the national scope of it, and if you look at the judgments that have helped in shaping the cyber space in itself, and especially the interpretation of cyber crimes and cyber law, one of the most relevant judgments that even we in court otherwise refer to is this case called Shreya Singhal versus the Union of India, where it was a case pertaining to a post made by a young girl. And that particular post was looked in a certain manner so as to say that she is trying to create a defamatory post against some specific persons. But then the court came down very heavily on it. It struck down certain provisions of the IT Act to say that this cannot be considered as a crime. Okay. And this section of the IT Act
cannot be even kept there. It has to be struck down. So this, if you ask me, landmark judgments that have happened in our country, this is the most landmark judgment that has taken place in our country at least. ओके दोतोर, एक तुम्ही आज आमकां इतले इम्पॉर्टंट विशयाचेर इतली म्हत्वाची म्हायती दिली. एक शेवटचो प्रश्न तुमकां करता की आमचे जे पळोवपी आसा तांकां आतां बाय नाव मोरलेस एक आयडिया आयले आसतली की टू वॉट एक्सटेंट आमकां केअरफूल रावपाची गरज आसा. जेन्ना आमी आमचो डेटा दिता तेन्ना आमी विचार करून आमचो डेटा सबमीट करचो, हें इम्पॉर्टंट. तर दोतोर, तुमी आमच्या पळोवप्यांक सादूर रावपाक कितें करचें हाजेर कितें सल्लो दिवपाक सोदता? बेसिक 5 टिप्स दिता. नंबर 1 जो आसा, keep a complicated password. Complicated password म्हणजे कितें? Your password should have alphabets, numbers आणि special characters, @ हे सगळे. Alphabet सुद्धा capital आणि small, because for a computer capital A and small A is not the same. So हो number 1, keep a complicated password. Number 2, just like how you have a toothbrush in your house which you change every 3 months, तसोच तुमचो पासवर्ड every 3 months तुम्ही चेंज करपाक जाय. तशेंच टूथब्रशाचो आनी एक उडास येता की टूथब्रश आमी सेम आख्ख्या फॅमिलीक वापरिना. बरोबर. म्हाका सेपरेट, मम्मांक सेपरेट, बाकी सगळ्यांक सेपरेट. तशेंच पासवर्ड सुद्धा फेसबुकाक सेपरेट, इंस्टाग्रामाक सेपरेट, जीमेलाक सेपरेट आसपाकूच जाय. सगळ्यांक तुम्ही सेम दवरले जाल्यार सगळे अकाउंट वांगडाच वतले. हे जालें 3rd. 4th जे आसा, खंयचोय लिंक क्लिक करच्या पयलीं मातशें चॅक करा. URL, युनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, www.something.com, तो समथिंग कितें तें चॅक करा, मागीरूच क्लिक करा. आणि नंबर 5, सगळ्यान इम्पॉर्टंट, कितेंय पोस्ट करच्या पयलीं 2दा चिंतात. बिकॉज एक लास्ट एग्जाम्पल दिता तुमकां. हांगा गोंयचेच केस आसा ती. एक फॅमिली आसली साऊथ गोवाची जी दुबय वयताली. सो एअरपोर्टार बरो सेल्फी काडलो फॅमिलींतल्या एकट्या मनशान आनी घातलो, ट्रॅव्हलिंग टू दुबय फॉर 10 days, विल मिस फॅमिली अँड होम, आणि घातलो फेसबुकार पब्लिक व्यू. परत जेन्ना गोंया येयलो, घर खाली. आणि मागीर इन्व्हेस्टिगेशनान कळ्ळें की चोरी जी जाली दॅट वॉज ओनली बिकॉज ऑफ दिस वन पोस्ट. म्हणजे तुम्ही स्वताच सांगले. येस, तू स्वताच सांगले की बाबा हांव घरान 15 दीस आसचो. सो लास्ट थिंग, बी केअरफुल बिफोर यू पोस्ट समथिंग. हे बेसिक टिप्स विच आय वूड लाईक टू शेअर विथ एव्हरीवन हू इज लिसनिंग टू अस राईट नाव. तर दोतोर, तुम्ही आज आमकां इतल्या म्हत्वाच्या विशयाचेर इतली मोलादीक म्हायती दिली आणि मुद्दम तुम्ही वेळ काढून आज दूरदर्शनाच्या स्टुडिओन आयले. तर फॉर दॅट हांव पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या वतीन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. थँक्यू व्हेरी मच.